आणि बाळका जेजूच्या ह्या पूर्ण शेताक कार्मेल सायबिणीची दाबाजीक पर संभ्रमक मोगासो स्वागत मागता. ह्या वर्साचे हे फेस्त आम्ही कार्मेल सायबीन डिजिटल संवसाराक दिल्ली आवय ह्या विशयाचेर मांडून हाडला. आवय संपूर्ण मोगासो एक प्रतिरूप. आपणाक दिसच्या रुपार आमचे सवे समकूंक जायना म्हणल्याक देवान आवयक रचले खंय म्हणली सांगणी आमचे मध्ये चालतेर आसा. एक आवय आपल्या भुरग्यांच्या जल्माक तशेंच वाडवळीक कारण जाता आणि त्या आपल्या भुरग्यांच्या संपूर्ण उदारगतेक आवय आपणाचे सर्वस्व त्याग करता. या आमच्या संवसारी आवय प्रासडीत मापान आमची लागशिल्ल्यान जतन घेवची आसा आमची सर्गी आवय मोरी माय. हिका आज आमी कार्मेल माय म्हणून मान करता. ती आमची शारोतीन आणि पात्रोन. कार्मेलीत वर्द कठीण संकश्टाक वळख जाल्ले वेळा कार्मेल सायबीन आपणाच्या रक्षणाचो संकेत जावन बेंतीन दिली आणि सर्व कष्ट संकश्टांतली सुटका बसयली. बेंतीन अजून मोरयेच्या आवयपणाच्या मोगाची आणि रक्षणाची खुणा ते आमी विसरूंक जायना. आमी जिवन आसा हो संवसार डिजिटल संवसार. आमची टेक्नॉलॉजी आमकां घडयेन अनेकल्या लागीं कनेक्ट करता. ते सततरी जायतो लोक आनी कुटुंबां अस्कत जाल्ल्या ह्या मनशा संबंदा वरवीं एकसुरपण डिप्रेशन उद्वेगाक वळख जावन कश्ट ते आसा. आमचे डिजिटल मिडिया आमचे जिवीत ग्रस्त करता. ते सततरी एका मोगाळ कुटुंबांत मेळचो हुस्को मागण्यांत जोडची सकत आनी नीज मनशा संबंधांनी आसची सोबाई दिवंक शकना. आमच्या तिच्या भुरग्यांची समग्र वाडवळ आशेवची मोरी जन्वय स्क्रीना स्क्रोल करचे वरवीं न्हय बदलाक देवाक आयकोनचे वरवीं जोडता म्हूण शिकयता. मोरये भाशेन देवाचे उतर वाचूंक काळजांत जागोवन दवरूंक भोवार्थान आमची कुटुंबां बांदून हाडूंक आमी ह्या डिजिटल संवसाराच्या आवाजा आनी घुसपडा गोंधळा मदें जेजूक आपल्या जिविताचो केंद्र घेवंक आमच्या तरण्या पिळगेक आमी आदार दिवंक हे फेस्त आमकां आपयता. ही चिंतना मतीन दवरून ह्या मिसाच्या पवित्र बलिदानांत भक्तीपणी भाग घेवया. कार्मेल सायबिणीची मजत ह्या मिसाक तेसावां दिल्ल्यांचेर तशेंच आमच्या हर एकल्याच्या तेसावेंचेर मागया. आतां उबी रावन प्रवेश गिताक ताळो मेळोवया.
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवासो मोग आणि पवित्र आत्म्यासो एकवट तुमचे सोवे आसू. ख्रिस्ततय मोगाच्या याजक बाबानो, धार्मिक बहिण्यानो, बाबा बहिणीनो, या बहुपवित्र सुवातेर आम्ही सक्कडी मरिये मायेची मजत मागोंक कार्मेल सायबीने मुखांतर आमचे जिबीत तिचे बरी जेजूक चड आणि चड मोगाचे जावन रुपांतर करूंक तिची ससाय मागोन या देव मंदिरांत आमी आसाव. कार्मेल सायबीन तिच्या सगळ्या जिबितांत देवाची खुशी तिने पाळली, देवाच्या वाटेन ती चल्ली आणि आमकांय त्याच वाटेन चलोवन जेजूचो चड आणि चड मोग करूंक या आधुनीक संवसारांत आसलेले आमकां सगळ्यांक मोगान ती आपयता. देखून आज हे फेस्त आमी आचरण करतना कार्मेल दोंगराच्या सायबीने लागीं आमी परतून मागया. आमच्या एकल्याचे मिसांव, आमची जबाबदारी आणि आमचे समर्पण व्हडा उर्बेन, सॅक्रिफिसान आणि विश्वासान आमी करूंक आणि आमची कुटुंबां देवाच्या बेसावांनी भरलेली, आशिर्वादान भरलेली जावंक तिची ससाई या मिसाच्या बलिदाना वेळार भक्तीपणी मागया. जायते पटी आमच्या चलत्या जिबितान मरयेन दाखोवन दिल्ली वाट तिच्या पुता सरशीन वेची आमी सोलोवंक फाटीं सरल्या. देखून बक्षाणें मागया आनी नितळ काळजान मनान हें पवित्र मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमकां समी आयती करया. सांगत आमी मागया. हांव पातकी सरपदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान सारून, वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां गेल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पसत भगेवन सदां संकवार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सरपदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिबिताक पावो. Krista
प्रार्थूया. सर्वेस्परा देवा, कार्मेल वर्द तुझ्या पुताची आवय जावन आसचे बगेवंत अंकवार मरयेच्या मानाक समर्पित केल्ली जायजे म्हूण तुवें खोशी वेली. आस्तिका आमी मान करतना तिच्या प्रार्थना मारिफात तुजो पवित्र दोंगोर जावन आसच्या क्रिस्त आमच्या सोमयातय आमकां व्हरून पावय. तो खरो देव तुजे सोबे आनी पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवडकी चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. रायांच्या पयल्या पुस्तकांतले वाचप. एलिया कार्मेल दोंगरार चडलो आनी धर्नीर सश्टांग सरपडलो आनी ताणें आपली तकली आपल्या दोंपरा मोदें घाली. ताणें आपल्या सेवकाक म्हणलें, वयर चड आनी दर्याचे कुशीन पळय. ताणें वयर चडून पळयलें आनी म्हणलें, कांयच ना. ताणें ताका म्हणलें, परतून 7 पावटी थंय वच. 7वे पावटी सेवकान म्हणलें, मनशाच्या हाता येदे एक खूप दर्यांतले वयर सरता. एलियान म्हणलें, वच आनी आहाबाक सांग, तुजो रथ तयार कर आनी पावसान तुका रावोवचे पयले सकला वच. थोड्या वेळान मळाब खुपांनी काळें जालें, वारें वाडलें आनी धारींनी पावस पडलो. देवाचें उतर. देवाचे गोड उपकार. तुझी सशी मोरी आमकां तुजो पाटलाव आमी करतेल्या. तुझी सरशी बरी आमकां तुजो पाटलाव आमी करतेल्या. सर्वेस्परा तुझ्या पवित्र दोंगरार वस्ती करूंक कोणाक फावो जाय. जो कोण नितळ जिणी जियेता, न्याय नितीन चलता. काळजांत लावन सत उलयता, असल्याक फावो जाता. तुझी सरशी बरी आमकां तुजो पाटलाव आमी करतेल्या. जो कोण पेल्याक अन्याय करिना, शेजाऱ्याची नांव पाड करिना. जो कोण अन्या मनशांक कांटाळटा, देव बिरान तेच्याक मानता. आपली जिबेन निस्कुचार उलयना, असल्याक फावो जाता. तुझी सरशी बरी आमकां तुजो पाटलाव
सांपावलून गालात घरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, नेमलोलो काळ भरती जातच देवान आपल्या पुताक धाडलो. एके स्त्रियेतावन तो जल्मालो आनी नियम शास्त्राकाल आसलेल्यांक सुटका दिवचे खातीर आनी आमकां आपले धर्मदूत करचे खातीर नियम शास्त्राकाल तो जल्मालो. आमी भुरगीं म्हूण दाखोवचे खातीर देवान आपल्या पुताचो आत्मो आमच्या अंतस्करणांनी धाडलो आनी तो हाब्बा बापा म्हणून व्हडल्यान उलो करता. तर तूं ह्या फुडा गुलाम न्हय, बगार पूत आनी पूत देखून देवाचे कुशेन दायजसो वारेसदारी तूं जालाय. देवाचें उतर. देवाचे ओडकार. Alleluia, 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 धन्य तू कार्मेल मोरिये, स्तुती फावो जाले. कित्या तुझे तान जल्मलो, नितीचो सूर्यो. alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. हेने जेजूची आवय, ताच्या आवयची बहीण क्लेओफसाची पतीन मरी आणि मगदलाची मरी ताच्या कुर्सा बगलेन उबी आसली. आपल्या आवयक आणि तिचे बगलेन असलेल्या मोगाच्या शिसाक पळोवन जेजून आपले माये लागीं म्हळें, स्त्रिये, पळय, हो तुजो पूत. उपरांत शिसाक तो म्हणालो, ही तुजी आवय. ते घडयेतावन त्या शिसान तिका आपणाची कर्ण घेतली. देवाचे उतर ये. जेजू क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या बाबा भयणीनो, कार्मेल सायबीन डिजिटल संवसाराक दिल्ली आवय वो संदेश ह्या फेस्ता संदर्भी नियाळ करूंक आमकां एकल्याक आपोवणें दिलां. त्या भुरगीं घरच्या आंगणांत भायर जालांत खेळोन आसलीं आनी अशें खेळटा खेळटा आजयेन आपणाच्या भयण्या लागीं सांगलें खंय, देव आमी मागल्लें दिता आमी पातयेता. जर देव आमकां दिश्टीक पडलो जाल्यार तूं कितें मागताय? वॉट आर यू गोईंग टू आस्क फॉर? व्हडलें बैलीना म्हणालें खंय, हांव सोबाय मागतां. सोबाय आसल्यार मस्त जण एट्रॅक्ट जातात आनी जिणयेंत हांव सक्सेस जाता. धाकटे भयण विल्मा म्हणालें खंय, हांव दुडू भांगार मागतां.
दुडू भांगार असल्यार ह्या संवसारांत खंय गेल्यार ही जियेव येता. तितल्या आतां दोगांय भयण्यांनी बाबाक विचारलें की आजय आमचें सोडू, आतां तुका देव दिश्टीक पडलो जाल्यार आनी कितें जाय म्हूण विचारल्यार तूं कितें मागतलोय. तो म्हणालो की हांव एक सोबीत आयफोन स्मार्टफोन मागता. ते स्मार्टफोन आयफोन मागल्यार सगळें तातूंत येता, सगळें तातूंत दिसता, सगळें काम करूंक जाता. हें आयकतना सोंप्यार भायर बसोन आसलो बापूय त्या गाय भुरग्यांक आपण म्हणटा की लिना विल्मा जे हांगा या. आळे भुरग्याणो, बाचावी जोडूंक सोबाय उपकारना. देवाक लागीं जावंक दुडू भांगाराची गरज ना. देवा समगता संबंध दवरूंक कनेक्ट जावंक तुजें स्मार्टफोन आयफोन ही गरज ना. देखून भुरग्याणो, हें सगळें आसुनी तुमचें थंय भावार्थ ना जाल्यार सगळें निर्फळ. देखून तुमी हर एक दीस भावार्थाचें देणें मागाचें अशें म्हणून बापूय आपणाच्या भुरग्यांक सांगता. मस्त जाणां तुमी हांगासर आवय बापूय आसात. थोड्या घरा भेट दिल्ल्या वेळार हांवें पळयलां कोणाच्या हातांत मोबायल आणात ती सरासरा धांवन येवन बेसांव मागतात. पूण ज्या भुरग्या लागीं मोबायल आसा तो बेड्डार रत्त पडोवन तांदून तो गिचून आसता. हांव घरा गेल्या वेळार हांव हेंच पळयलां. ताका वण नडल्यार राग येता. थोडे फावटी मोबायल हातांत आसलें काण्ण उडयता. कित्याक आज हो संवसार डिजिटल संवसार आनी ह्या डिजिटल संवसारांत भाग्यवंत कुर्साची कुरू काडच्या पयलें आज आमच्या भुरग्यांक आमी मोबायल दिला. आनी असल्या संवसारांत भाव भयणो, आज आमी जियेतना 3 संगती भाव भयण आज आमी नियाळूंक जाय. पयले सुवातेर ह्या डिजिटल संवसारांत बरवसो जावन ह्या डिजिटल संवसारांत म्हजी आनी तुजी आयडेंटिटी अस्मिताय आमकां समजोवंक दिवंक आनी ह्या डिजिटल संवसारांत आमच्या आत्मीक झुजांत आमकां सांगात दिवंक कार्मेल सायबीन मरी माय आमच्या सांगाता दिसपडतें आसा. पळय, आज काळ बदलला. आमी जायतीं जाणां आसा हांगासर एग्रीकल्चरल एज वा त्या काळार न्हय जाल्यारय आमी ल्हानपणार असल्या काळार आमी आशिल्ल्याव आमी कृशीच्या कुटुंबांत जल्मल्ल्या आनी कृशीच्या कुटुंबांत वाडोवन आयिल्ल्या. इल्ले दीस फाशार जाले, आमची भुरगीं बाळां इल्लेशे भायर वचोंक कामाक सुरू जालीं. कृशी नापत्ते जाली, नापयस जाली. आजकाल टॉर्च घालून पळयल्यार आमकां कृशी करची पळोवचें भारी अप्रूप जालां. संवसार बदलतना कारखान्यांत मिशिनार काम करचें उणें जालें. कंप्युटर सायंटिफीक एज आयलें आनी जायते बदलावण जाल्ली आमी पळयता. आज कोणी व्हडल्या कंप्युटरा मुखार आमकां पळोवंक मेळनात. पूण सबार फावटी आज आमी डिजिटल संवसाराक येवन पावल्या. आनी ह्या डिजिटल संवसारांत आसतना भावांनो भयणीनो, आयचे पयले वासाप आमकां जागयता द डिजिटल वर्ल्ड नीड्स होप. ह्या डिजिटल संवसारांत आमकां बरवसो जाय. 3.5 वर्सां इस्रायलांत बालदेवाक आराधन केल्ले वरवीं थंयसर दुकोळ पडलो. आनी ह्या वेळार एलिया प्रवादी कार्मेल दोंगराक चडटा. आनी कार्मेल दोंगरार कितें करता तें आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकलें. तो सर पडटा, देवा लागीं परातून मागता, आपणाच्या सेवकाक आपयता वोस, कितें पुणी सायन, कितें पुणी कुरो आसा गी, कांयच ना. देर इज नथींग म्हणटा सेवक. दुसरे फावटी मागता, परत सेवक वेता, देर इज नथींग. तिसरे फावटी जालें, चवथे फावटी जालें, 5वे फावटी जालें, 6 फावटी जालें. सेवक येवन एलिया लागीं म्हणटा, देर इज नथींग, कांयच ना. आजकाल आमचें रडणें हेंच. आवय बापायचें रडणें कितें? आमच्या भुरग्या बाळांक कितलें सांगल्यार, कितलें शिकयल्यार, भावार्था विशयान समजयल्यार तांतूं अबीर उसना. सो खंयच्या रितीन हांवें भुरग्यांक शिकोवचें, खंयच्या रितीन समजोवचें, देर इज नथींग वर्किंग. आज तरणाट्या लागीं सांगल्यार
तुम्ही वडिलां 1947 आहात, तुमकां आमचे समाशे समजणात, यू डोंट अंडरस्टँड आज म्हणटात. याजका लागीं धार्मिका लागीं विचारल्यार आजकाल खंयच्या रितीन आमी भुरग्यांक शिकोवचें इस्कॉलांत, खंयच्या रितीन भावार्थ दोतोणे वेळार शिकोवचो, खंयच्या रितीन आमी मीस भेटोवचें, हें खंयच रुसाना. आनी हाका पुरक जावन आज देवापवणी उणी जाल्यांत असलें रडणें रुदाण आमी करनासाव. म्हणजे जें कितें सेवकान सांगलें, देर इज नथींग, आमी आज अशेल्या सुत्रांनी उद्गारता. पूण एलिया प्रवाद्यान थंयसर रावोंक ना. ताणें मागचें निरंतर कळनासतना मागचें मुखार सुन वेलें आनी 7वें फावटी ताणें मागणें कर आपणाच्या सेवकाक धाडटाना हातांत तें एक कूप, ए टायनी क्लाउड दिश्टीक पडटलें म्हणून सेवक येवन ताका सांगता. आनी कार्मेल वडतांतली भाव भयणी कितें म्हणटात, हें टायनी क्लाउड, हें ल्हानशें कूप हातांत येतलें उदेल्लें की मोरी मायस म्हणलें पाती येतात. कित्याक एक संवसाराक एक बरवसो जावन आयली. जशें इस्रायल परजेक थंयसर हें मोड एक बरवसो जावं पावलें, त्याच भाशेन आधुनीक संवसारारी इस मोरी माय कशें ह्या संवसाराक एक बरवसो जावन आनी बाबा भयणो आपणाच्या सपुताक ह्या संवसाराक दिवन मोरये मायन आमकां एकल्याक हो एक बरवसो दिला. देखून मोगाळ बाबा भयणीनो, संप्रदाया प्रमाणे सायमन स्टॉक कार्मेल मेळाचो महावडील आपलो मेळ कश्टांक वळख जाल्ल्या वेळार मोरयेचें संरक्षण मागता. आनी ह्या संरक्षण मागल्याक ताका मोरी माय इंग्लंडाच्या कॅम्ब्रिजान दिश्टीक पडटा आनी गोपड्या रंगाची ती बेंतीन ताका दिता. ही धार्मीक मुस्तायकी भावा भयणीनो, आनी ती स्विकार केल्ली आनी तिच्या सत्तेचेर आनी बरेपणाचेर फातयेनी दवरून कळनासतना मोगान नेसल्ल्यांक आपल्या बळादीक मजतीचो अणभव आनी मरणाच्या वेळार तिच्या आवयचें संरक्षण आपूण दितेली म्हूण ती भासयता. देखून बेंतीन घाल्यार पावना आमी हर एकल्यांनी बाबा भयणीनो, जें कितें मोरी माय तिच्या जिणये मुखांतर आमकां शिकयता तें आमच्या चलत्या जिवितांत आमी पाळूंक जाय. देवाच्या कुशेक खालतीमाण घालूंक, जेजूचेर निरंतर आमी फातयेनी दवरूंक, पातकांचें बोगसाणें मागोवंक, मागण्याचें जिवीत आमचें करूंक आनी सॅक्रिफिसाचें जिवीत जियोवन नितळ निर्मळ निश्कळंक जिणी आमी जियोवन हेरांची सेवा करतना देवाच्या कृपेंत आमी वाडत वेता. आनी ही बेंती नेसली आमी हर एकल्यांनी भाव भयणो मोरयेच्या गुणांनी आमी दिसपडटे वाडोवंक आसा. तेन्ना आमचो बरवसो आमकां निराशी करचो ना. बदलाक आमी दिसपडटे आमच्या जिवितांत ह्या कश्टा संकश्टामध्ये, या हाल संवसाराच्या हाल उपद्रामध्ये आमी हर एकली भावार्थान जियोवंकी सकतल्या म्हणलें उडासान दवरया. दुसऱ्यान, द डिजिटल वर्ल्ड नीड्स आयडेंटिटी. थोड्या तेंपा आदीं हांवें अशें वाचलें, ह्या एका तरणाट्याक 2085 फेसबुकार फ्रेंड्स आसले, 2085. आनी एका कश्टांक वळख जावन तो मरण पावता. आनी ताच्या मरणाच्या दिसा लोक आसलो, पूण ते एक जण तरणाटे मात्र आयिल्ले. आनी समाज तणकी करता आसतना ह्या ताच्या 2,500 फेसबुक फ्रेंड्सा पैकी ते तेग न्हय आसले. तशें म्हळ्यार 2,500 फ्रेंड्स खंय पावले. आजकाल आमची आयडेंटिटी आमी खंय पळोवना साव, कितले फॉलोवर्स आहात, कितले हांवें धाडिल्ले पोस्ट केल्ली मेसेजीक लायक्स करतात, ताच्या प्रमाणे आमचे सक्सेस म्हणून भाव भयणो आधुनीक संवसारार आमची युवक युवती भुरगीं बाळां चिंतून आसात. देखून आयचें दुसरें वासाप सांत पावलोन गालातकारांक बरयल्लें, आज आमी आयकलें, म्हजी आनी तुजी आयडेंटिटी खंयच्याच आटापूण आसा म्हणलें सांत पावल गालातकारांक बरोवन स्पश्ट उतरांनी म्हणटा. आमच्या हर एकल्या थंय भावा भयणो देवाचो आत्मो आसा आनी तो आत्मा आमकां हर एकल्याक देवा बापाक अब्बा बापा म्हूण उलो मारिशें करता. देखून आमी कोण्णी गुलाम न्हय, बदलाक आमी सक्कडी देवाची भुरगीं. आनी ह्या देवाचे भुरगीं जावचे हक्क आमकां हर एकल्याक दिलां. देखून आमी निजायकी देवाची भुरगीं हे आमी हर एकल्यांनी मांडून घेवंक जाय. जेन्ना हांव देवाचो भुरगो, देवाचो पूत, देवाची दुमणां वळखून घेता, तेन्ना ह्या आधुनीक संवसारार येवच्या खंयच्याय वडण्याक हांव बली जायना, गुलाम जायना. बदलाक स्वतंत्रपणी आमी हर एकली भाव भयणो ह्या आधुनीक संवसारार आमी जियोंक शकता म्हणलें आमी उडासान दवरया.
अंतिक्वा एत नोवा म्हणल्या वतिकानान ज्या 2 डिकास्टरीन दिल्ल्या पत्रांत बोवापुरबायच्या उतरांनी थंयसर बरयलेलें आसा. आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स आधुनीक संवसारांत आमी जायते आयकता. हें आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स म्हणलें कितें आसा? हें देवान दिल्लें एक वर्तें देणें तें आमी मानून घेवंक जाय. तें बऱ्याकी उपकारता. पूण ह्या आधुनीक संवसारांत आमी जियेतना आर्टिफिशियल इंटेलिजन्सा बदलाक भाव भयणो मनशाच्या बदलाक आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स रिप्लेस करूंक जायना म्हणटा. आनी जेन्ना आमी मनशाचे घण मान समजता आनी म्हजी आनी तुजी आयडेंटिटी कितें म्हणलें आमी समजून घेता तेन्ना आमची खरेपणी स्वतंत्र कशें आमी जिवंक शकता. आज आमी आमची आयडेंटिटी सोडल्या. देखून भाव भयणो आज भावार्थ मागणें देवा साव म्हणटा आसतना जावं याजाक जावं धार्मिकताय जावं लायीक भावार्थ्यांतय उणें उणें जायत येता. कित्याक आधुनीक संवसार आमकां ह्या दिशेन आकर्शीत करता. देखून ह्या आमी केन्नाय विसरचें न्हय. कित्याक हें आधुनीक तंत्रज्ञान टेक्नॉलॉजी आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स आमकां कोणायकी बाचावी दिना. आमकां भावार्थ शिकयना. देवाचो मोग पेल्याचो मोग करूंक आमकां शिकयना. बुक्सूंक सत उलोवंक खंडीत आमकां आर्टिफिशियल इंटेलिजन्सा वरवीं साध्य जायना. कुमसार आयकोंक जायना. येवकारिस्ता मुखार दिमी मोडूंकय जायना. कोंत हाती घेवन आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स मागाना. पिडेस्त आसलेल्या भावा भयणीक बुजवणी दिना. एकसुरपणांत सांगाती लाभयना. देखून मोगाळ बाबा भयणीनो आमच्या दिसपडत्या जिवितांत असल्या आधुनीक संवसारांत आमी आसतना आमी एस्केप वा पळापळ घेवंकय साध्य ना. देखून आमी कितें करूंक जाय? आयचो तिसरो संदेश. द डिजिटल वर्ल्ड नीड्स ए मदर. कुर्सामळी 1000 जाणां खंडीत हाजीर आशिल्लीं तरी जेजू निमाणें मोगाच्या शिसा जुवांकू आनी मरयेक उद्गारून म्हणलीं उतरां आज आमी आयकलीं. जुवांक तिणें म्हळें घे तुजी आवय. आनी जुवान कितें केलें? ताणें तिका आपणाची कर घेतली म्हणून आमी कोंकणी भाशेन आयकलें. पूण इंग्लीश भाशेन ही टूक हर होम म्हणून आसा. ताणें तिका आपणाच्या घरा व्हेली म्हणून बरयलां. देखून ह्या आधुनीक संवसारार भावा भयणो डिजिटल वर्ल्डान मरी प्रवेश जाता. आमच्या घरांनी ती आसा. देखून मरयेक घेवन मरयेचो सांगात आमी घेवन आमचें भावार्थी जिवीत आमी हर एकल्यानी जियोंक आसा. देखून मरयेक जेजून कित्याक त्या कुर्सामळी उबी आसतना आमकां दिली एक आवय जावन. जेजू खंडीत कळीत आसलें. चक्रवर्ती राय तांची राजवटकी आज असली एक दीस वेतेली. जे कितें संवसारांत विज्ञान तंत्रज्ञान वाडोवन आसा तें आज आसतलें भलें आउटडेटेड जातलें. पूण एक मात्र संगत अजुनूय आउटडेट जावना. तेच मरी माय. तिणें दाखोवन दिल्लें तें शेगूण तिणें जियेल्लें तें जिवीत वर्सां कितलीं पाशार जाल्यार मोरयेचें शेगूण तिणें जियेल्लें भावार्थी जिवीत बरवशाचें जिवीत मोगाचें जिवीत आमकां कोणायकी भाव भयण अजुनूय तें आउटडेटेड न्हय. तें अजुनूय प्रस्तुत म्हणलें आमी हर एकल्यांनी वळखून घेवंक जाय. एक धाकटुलो भुरगो मोबायलार भायर खेळून आसलो आनी अशें खेळटा खेळटना सांजेच्या वेळार कठीण वारें वादळ आयलें. जोर वारें वाडलें आनी इल्ल्या वेळान जगलाणें गरगडो सुरू जालो. आनी जगलाणें गरगड्याच्या आवाजाक वो भुरगो सगळो कांपलो आनी भियेलो आनी भितर धांवलो. मम्मी खंय म्हूण सोदूंक लागलो. आनी जेन्ना आपणाची आवय मेळटा वेग्गी तिका तो आरावण्ण धरता. आनी आपणाच्या भुरग्याचे कश्ट समजल्ली भिरांत समजल्ली आवय भुरग्या पटलून धरून म्हणटा भियेनाका पुता हांव आसां. वारें वादळ रावोंक ना. जगलाणें आखेर जावंक ना. गरगडो बंद पडोंक ना. तो वाडत गेलो. पण आवयच्या पासलेंत रावण कटल्यार न्हिदुल्लो भुरगो शांत न्हिदलो. हें कशें साध्य जालें? आपणा संगी आवय आसा म्हणून भुरग्याक भोगलें. बाबानो भयणीनो आमकां एक आवय आसा. ह्या आधुनीक संवसारांत डिजिटल वर्ल्डांत आमी कोण्णे भियोवची गरज ना. देखून तिका आमी आमची कर्ण घेवंक जाय आनी आमच्या दिसपडत्या जिवितांत आमच्या कुटुंबांत तिका आमची जावन आमी घेवंक जाय. देखून आमी कितें करुया? पयले सुवातेर तंत्रज्ञान वाडटलें. आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स आनी कितें फाल्यां दुसरें नवें साव येतलें. आमची मौत दड्डी जावंक
संबंध मनशा संबंध विबाडूंक आमची बुजवणकाई जाणवाय देवान आमकां दिल्ली ती काम करिनासतना रावूंक आमी सोडचे न्हय. तेन्ना आमी तंत्रज्ञानाचे गुलाम जातेले. देखून ह्या गुलाम जायनासतना जें कितें देवान आमकां दिल्लें देणें आसा तें बऱ्याक फायद्याक पडटा जाल्यार त्या प्रमाणे आमी हर एकल्यांनी वापरूंक आमी शिकोवंक जाय आनी आमच्या भुरग्यां बाळांकी आमी शिकोवंक जाय. दुसरें देवा भाव भयणीनो, बाल देवाचें आराधन केल्ले वरवीं इस्रायल परजेक बाचावी मेळ्ळी ना, थंय दुकोळ पडलो, खर गायलें. पूण एलिया प्रवादीन मागण्यार दिंबी मोडटा आसतना थंयसर तांकां सुडका मेळ्ळी. जर आमकां ह्या संवसारांत सुडका लाभाचे तर आमी हर एकल्यांनी मरये मायची ससाय घेवन दिसपडते कुटुंबाचें मागणें आमी म्हणूंकच जाय, ते केदींच सोडचें न्हय. तिसऱ्यान स्टे कनेक्टेड टू जिजस, नॉट जस्ट टू स्क्रीन. हें युवा जाणांनो आमकां जेजू लागीं संबंध जाय आनी हो जेजू लागीं संबंध आमी दिसपडतो दवरतना आमी केदींच निराशी जावचें ना. स्क्रिनान जसं बुडोवन आमी रावचें न्हय. कुटुंबाचे मागणें पवित्र पुस्तक कितें देवान दिल्लें देणें आसा तेय आमी वापरूंक जाय. आनी मागणें आनी सदांच पवित्र पुस्तक भाव भयणीनो आमी वापरता आसतना देवाच्या कृपेत आमी दिसपडतें वाडत वेता. तिसऱ्यान बी ए डिजिटल डिसायपल विथ मेरी. मरये संगी डिजिटल शीस आमी जावंक जाय. असो अर्थ कितें? तंत्रज्ञान देवान दिलां सुवार्ता प्रगट करूंक, सत सांगून दिवंक, हेरांचो बरवसो वाडोवंक, दयाळाय प्रसारूंक ही माध्यमां तंत्रज्ञान आमी वापर येता. कितें गरजेक पडना, खबरो दिवचें आसा, मनस्ताप उपजोवचें आसा आनी कितेंच कंटेंट कितें आसा उपकाराक पडनातलें तें फायज करनासतना आमी रावल्या जाल्यार आमी निजाक एका रितीचे बरयेचे डिसायपल्स वा शिस जावंक आमी पावतेल्या. चवथ्यान चूज गॉड्स वॉयस ओवर डिजिटल नॉयज. आज डिजिटल ताळो आमकां जायतो येणे आयकता. देखून हाका चिडकोन रावचें न्हय, बदलाक देवाचो ताळोय आमी दिसपडते आयकोंक शिकोवंक जाय. आनी तेन्ना आमी खंडीत ह्या संवसाराच्या कश्टामध्ये तेंतेसावा ताळण्यामध्ये आमी उपयोंक शिकतेले. कीप युअर हार्ट प्युअर इन ए डिजिटल वर्ल्ड. ह्या संवसारांत ही आसोनी आमी नितळ निर्मळ बरी जिणी जियोंकी साध्य आसा. आमचे अंतस्करण आनी आमचे काळीज नितळ निर्मळ करूंक आमी शिकोवंक आसा. आनी निमाणें कॅरी मेरी एवरीवेर यू गो. जंय तूं वेताय मरयेक तुज्या सांगाता घे. जशें एका हातांत मोबायल आसा तशें तुज्या जिवितांत मरयी तुज्या सांगाता आसूं, तुज्या काळजांत ती आसूं. अशें मरयेक घेतली आमी, मरयेचो सांगात भोगली आमी आनी मरये परी कृपेन दिसपडते जियोवची आमी. तिणें दाखयली, तिणें शिकयली ती वाट जेजूचो पाटलाव करून आमच्याय जिणेंत आमी पाळटना आमची हर एकल्याची जिणी रुपांतर जातली, नव्या बरवशान भरतली. आमची अस्मिताय उरोवंक देवाची भुरगीं जावंक आमी सकतल्या आनी मरयेचो सांगात निरंतर आमकां लाभलोलो ह्या संवसारांत जियोवंक आमी पावतल्या. तीच मरी माय कार्मेल सायबीन आमकां सुमेस्तांक तिच्या गोपांत सांबाळून दी, आमच्या कुटुंबांनी आशिर्वाद दिवन दी आनी आमचे खातीर विनाती करून दी म्हूण आमी सर्व मागया. आमीन. उबी रावया. त्रिएका देवातय आमचो भावार्थ आमी उसारया. एकाच देवाक सत मानता, सरपदवेदार बापतो, सर्ग आनी पृथ्वीमेचो, दिसत्या आनी नान दिसत्या सर्व वस्तूंचो रचणार. आनी एकाच सुमिया जेजू क्रिस्ताक सत मानता, देवाचो एकलोच पुतो, सर्व काळादी बापातावन जल्माला. देवाता देव उजवाडातावन उजवाड, खऱ्या देवातान चल्लो खरो देव. तो देवातावन जल्मला, ताका रुसूंक ना बापाच्या सैपासून ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्या. आम्हा मनशा पासोन आनी आमचे सोडवणे पासोन सर्गाक हांव तो देवलो आनी आमकां मनीस आनी कोयर घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पासोन
पोंस पिलाता काल ताका कुर्सार मारलो ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी ताका आनीक पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो सर्गाक सोडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे राजवटकेक शेवट आसचो ना आनी पवित्र आत्म्याक सत मानता सोमी आनी जीव दातार तो बापा आनी पुता ताव निपजला बापा आनी पुता बराबर ताकाय समसर्को नमस्कार आनी महिमा फावो प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो एकेच पवित्र कातोलीक आनी धर्मदत्ता वरवीं स्थापलेले पवित्र सभेक सत मानता पातकांच्या बोगसण्या खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हण मांडटा आनी मेल्ल्यांच्या पुण्या जिवंतपणाक आनी सासणाच्या जिविताक विश्वासून रावता आमीन. भाव भयणीनो, आता कार्मेले तिसऱ्या वर्दीचे आमचे सांदे तांच्यो बसवण्यो नव्यान करतली. हांव कुर्सायिल्ल्या आनी पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचो पाटलाव करूंक आंवडेव सेक्युलर कार्मेल वर्दींत म्हज्यो बसवण्यो नवीकरण करता आनी शुभ वार्तेचे बागीपणाचे आनी रित्या पायांच्या सेक्युलर कार्मेलीत वर्दीचे घटनावळीचे शिकवणे प्रमाणे वांजेलाचे संपूर्णाय जोडच्याक निस्कळपण दुबळीकाय आनी कल्तिकायेन जियेता म्हूण बसयता. ही बसवणी अंकवार मरी कार्मेलाच्या बरवशान समर्पिता. देव आमचो मोगाळ बाप, तुमचो कंतुस्को ताचेर सोडा आनी तोच तुमची जतन घेता. पवित्र पुस्तकांतलीं उतरां आमच्या मतीक आमी हाडया आनी आमचे सक्कड अत्रेग आमची आशा आमची मागणी सर्गींच्या देवा बापा समोर बावडताण आनी भक्तीपणान दवरया. तुमची जबाब बापा आमचे मागणे ऐक. बापा आमचे मागणे ऐक. अख्ख्या पवित्र सभेपासून आणि धर्मीक फुडाऱ्यांपासून मागया. तांणी मनशांचो मान राखूंक, शांती वाडोवंक, विज्ञान आनी तंत्रज्ञान मनशाच्या बऱ्यापणा खातीर उपयोग करच्याक, जोगते मार्गदर्शन दिवच्याक पवित्र आत्मो तांकां उजवाड दी म्हूण मागया. बापा आमचे मागणे ऐक. हर कुटुंबा खातीर मागया. डिजिटल माध्यमाच्या आकर्षणा आनी दबावामध्ये वडिलांनी तांच्या भुरग्यांची पयली शिक्षकां ते वळखून घेवन तांकां बावडतान मोगान आनी शेगुणांनी वाडोवंक खरें प्रेरण जायशें कर म्हूण मागया. बापा आमचे मागणे ऐक. युवा जाणां आनी भुरग्यां पासून मागया. आर्टिफिशियल इंटेलिजन्साच्या ह्या संवसारांत आमच्या भुरग्यांनी आर्टिफिशियल जिनियरींत वेंगीन आसतना देवान दिल्ली जाणवाय आनी देणी खऱ्यान उपयोग करून आपणाचो फुडार तशेंच संवसार बऱ्यान रुपीत करूंक सकूंदीत म्हूण मागया. बापा आमचे मागणे ऐक. कार्मेल मायेक समर्पित जाल्ल्या कार्मेल वर्दीच्या भावा भयणी आनी सेक्युलर सांद्या पासत मागया. आपणाच्या वर्दीच्या धोरणाक प्रामाणीक रावून आत्म्याची शांती नै डिजिटल माध्यमाच्या आवाजान बागार मागणे ध्यान आनी वेल्या सेवेंत आसा म्हूण दाखोवच्याक तांची जिनेरीतस एक मेल फांक जावन दी म्हूण मागया. बापा आमचे मागणे ऐक. मोगाळा बापा, कार्मेलितांक तांच्या मिसावांत आदार दिवच्या सर दानीक आनी हिताचिंतकांक आशिर्वादीत कर. तांचे मिसां मुखारून व्हरूंक देव आपोणी लाभय. सरल्या वर्दीच्या सांद्यांक सस्तीक विशय फावो कर. संवसारांत शांती स्थापन जावं आनी आमकां ह्या वर्सा जोगतो पावस फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. ह्या संभ्रमीक मिसांत भाग घेवच्या आम्हा सर्वां खातीर मागया. डिजिटल क्रांती वरवीं तंत्रज्ञानान मनशाचें स्थान घेवंक पेसरच्या ह्या संवसारांत मोरये भाशेन मनशां मोल उखलून दवरूंक देवा केंद्रीत जियोंक आनी गरजेवंताच्या आदाराक फावोन मोरयेची खरी भुरगीं जावन वाडोवंक फावो जावन दी म्हूण मागया. बापा आमचे मागणे ऐक.
आमची कासकी त्या सभा देवा समोर दवरया. भोव मोगाळा बापा, कार्मेल सायबीनेक आमची आवय जावन दिल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. तिणें दाखोवन दिल्ली वाट आमी चलोवंक आनी तिचे मजतीन आमी दिसपडटें बावडती जिवीत जियोंक तूं आमकां पळोवणें दिताय. देखून आमी एकल्यांनी बावडतान बरवशान ह्या संवसारांत जियोंक, मागण्याच्या स्पिरितान दिसपडटें आमी वाडोवंक आनी आधुनीक संवसारार डिजिटल वर्ल्डांत आमी आसतना ह्या सक्कड ताळणी तेंते सवा मोदें आमी बावडतान जियोंक आनी आमची जिणी तुवें दाखोवन दिल्ल्या वाटेन आमी चलोवंक आमकां एकल्याक तुजें बेसांव दी. आमच्या कुटुंबान तुजो आशिर्वाद दी, बरी भलायकी दी, मतीचें समाधान लाभय. विविध ताळणी तेंते सवांक आनी वायट सवयांक बली जाल्ल्या हर एक भावा भयणीक तुज्या गोपान फाटीं हाड. हें आमी मागणें करता तुज्या स्पुता जेजूचे नांवी. आमेन.
म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सरपतवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. भोव पवित्र बापा, भगवंत अंकवार मरियेचे ससाये सोगडास काडून भक्तीन यो काणिको आमी तुका भेटयतां. तुजे सेवेंत आमचो मोग तिच्या मोगा सारको जावच्याक तुजे सोडवणेच्या कामांत आमकां चड लागशिल्ल्यान एकवटाय हे आमी मागतां क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आणि शासनाच्या देवा, सर्व काळी आणि सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आणि आमच्या फायद्यासो. कार्मेल माय भगवंत अंकार मरियेक आज आमी मान करता. आपल्या काळजांत विश्वासीपणी तुझे उतर तिने जागयले. आपल्या करण्यांनी तिने ते पाळले. धर्मदूता संगी मागण्यांत ती रावली आणि आमच्या सोडवणेच्या कामांत भागीदार जावन सगळ्या मनशा कुळाक अत्मिकावय ती जाली. तिच्या पुताच्या बावंडाचेर ती कासो आवय सारख्या मोगाच्या जतनेचो हुस्को केदीस उणो जायना. पवित्र सभेचे सांदे जावन आमच्या सर्वांच्या भरवशाचो उपकार आणि बुजवणेची दिवटी जावन आमी तुझ्या महिमेच्या दोंगरा तेवशीन आमच्या यात्रीक पैनार समकताना ती आमकां प्रकाशायता. देखून आतां देवदूतां बराबर आणि सर्गींच्या सदळबारां सांगाती तुझे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. बाबा, खरोच तूं पवित्र आणि सगळी तुजी रचना तुका वाखणटा. कित्याक तुजे तोंड जेजू क्रिस्त तुज्या पुता आमच्या सोमिया वरवीं पवित्र आत्म्याचे सक्तेन सर जीव आणि पवित्रपण उपजता. उदेन ते तावन अस्तंते पर्यंत तुका एक निर्मळ बेटवणी करच्याक एक खाशा परजा तूं जमयता साई. देखून बापा, खालतेपणी आमी हे मागणें करता. तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताची साज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समारंभता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें,
हो, तुम्ही सोमेस्त घेयात आणि खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेसपरी जेवण जात असताना काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आणि म्हणे, तुम्ही सोमेस्त घेयात आणि अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आणि सासणीक कराराचे हें रगत, फातकांचें बोक्साणें मेळच्याक तुमचे पासत आणि सोमेस्त मनशां पासत तें वारुतेलें हें म्हज्या उगडासाक करात. भवता सो गुट परगटूया. सोम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समरता. तुझे जीवन कोण आम्ही बरगडता. तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आम्ही पात्रता. बापा आमचे सोडवणे पसो तुझ्या पुतान सोसलेल्या कष्टा मरणासो ताज्या आनंद बरीतपणा जिवंतपणास आणि सरकार सडण्यास आमी भक्तीपणे उडास करता आणि तो परत येतलो म्हण ताची वाट पळयवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हे जिबीत आणि पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागा जोडल्या तेस बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचे तुजी दयाळ दिश्ट घाल आणि तुझ्या पुताचे कुडीन आणि रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आणि जेजू सोबे एक कूड आणि एकत्म आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें सासणीक दान तो आमकां करूं आणि अशे देवाचे माये भोबगेवंत ओंकार मोरयेच्या तुझ्या भाग्यवंत धरून दुतांच्या आणि वैभवी रक्तसाक्षांच्या आणि समेस्त भक्त संघाता तुवें विसरून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळो. तांचे विणवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हणून आमी विश्वास धरता. बापा, हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगत मेळ्ळी. तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा लिओ आमच्या भाग्यवंत बापाच्या आनी पिटर पौल आमच्या गवळी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या समेस्त गवळ्या आनी मनयाऱ्यां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतिल्ले सगळे परजे सांगाती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुजे पवित्र सभेक भावार्थांत आनी प्रितीमोगान तिरखर. तुजे उजेर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कणवळ्या बापा, संवसारान शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक आनी तुजे इश्टगतीत ह्या संवसारांत अंतरलेल्या समेस्तांक मैपसान तुज्या राजान घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून सस्नाक दोदोशी जातल्या म्हूण आमकां भरवसो आसा. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं ताचे उदेशी सगल्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद बेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मोणान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन
धीर घेऊन गाऊया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज आमकां येईल तुझी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जा. आमचो देश पोर्तुगाल आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशे आमची पातकां भोगोस आनी आमकां काळणे पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमकां निवार आमकां निवार. सर्वेस्वरा सर्वायटांतली आमकां निवार दया करून या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशाण त्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक रसवर्ती पृथ्वी आनी महिमा तुजी सस्नाच्या सस्ना. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येत आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. सोमियाची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेळी संसाराचे आकांते आमची काकूत कर. देवाची शेळी संसाराचे आकांते आमची काकूत कर. देवाची शेळी संसाराचे आकांते आमकां शांती ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सर्व सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर आमचे म्हाका फवडना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली.
प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवा, तुझ्या पुताच्या कुडी आणि रक्ता वरवीं आमकां पोषण लाभलां. तुझ्या मोगाची सकत आमकां घट करूं आनी भगवंत अंकुर मरयेचे सेवेक समर्पीत जाल्ले आमी विश्वासीपणी तिचो देखीचो सड आनी सड पाटलाव करूं ती आमकां आदार दिवं. हे आमी मागतां तुझ्या पुता जेजूचे नांवें. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. बापान आपल्या पुताची आवय जावन मरयेक विसवण काडली तो तुमकां तिची भुरगीं करूं. देवपूत मरयेतान जल्मलो आनी तिका खाल जालो. ताणें केल्ले परी तुमी तिचो मोग करच्याक तो तुमकां कृपेन भरूं. गुड इवनिंग. मोगचनो आज कार्मेल सायबिणीची दाबाची परब आमी भक्तीन संभ्रमले. कार्मेल माय पात्रोन न्हय मात्र आमची कार्मेलितांची बगाळ बेंतीन नेस्त्या हर एकल्याची आनी आमकां मोरयेक विविध नांवान आपोवन एका ना एका रितीची भक्त आमी हर एकली संभ्रमतांव. आनी आज ह्या कार्मेल मायेच्या नांवान तिचें फेस्त आमी आचरण केलें. तिची भक्त आमी संभ्रमले. ह्या फेस्तांत भागीदार जाल्ल्या तुमकां सुमेस्तांक आमी देव बरें करूं म्हणटना ह्या फेस्ताची सुभाशय पाठयता. ती मोरी आमच्या सुमेस्तांक तिच्या मातांत शाबीत सांबाळून दी, आमची कुटुंबां राखून दी आनी प्रत्येक जावन आमचो हात धरून तिच्या पुता सरशी आपण व्हरून दी. हेच आमचे मागणे, हेच आमचे आवडे. तुमकां सुमेस्तांक परत्यान एक पोटी बागी कार्मेल सायबिणीचें फेस्त आशेता. हॅपी फीस्ट. मोगचनो आयच्या ह्या मिसाचे प्रधान याजक जावन मनदीक बाब नवीन पिंटो आमच्या दिएसीसचे ज्युडिशियल विकार तशेंच सेमिनरींत आमच्या सेमिनरिस्तांचे प्राध्यापक आमचे मदें आसात. आमच्या आपोवण्याक पाळो दिवन हे मिसाचें बलिदान भेटोवन कार्मेल माय डिजिटल संवसाराक दिल्ली आवय ह्या सकाळीक विशयेचेर अर्थभरीत नियाळ दिल्ल्या तांकां आनी आमकां आशिर्वादीत केल्ल्या तांकां तुमचे सुमेसाचे नांवे हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी आखरेक घट्ट ताळयो पेटया जायत गे. आज आमचे संगी आसात मनदीक बाब राजेश जुजे सेमिनरी जेप्पू हांगाचे रेक्टर, मनदीक बाब प्रकाश टिकुन्ना कर्मिलीत आमचे फिरगस विगाळ, मनदीक बाब क्लिफर्ड फेर्नांडीस कॉर्डेलचे विगाळ आनी हांचे सांगता जायते फिरगस विगाळ प्रत्येक जावन आमच्या वारड्यांतले सहाय्यक विगार, सांजुजे सेमिनरीचे प्राध्यापक, ब्रदर्स, दिएसीसच्या विविध संस्थेतावन याजक, रिलिजियस याजक आनी भयणी हांगासर आसात. आमचेच कर्मिलीत भाव दुसऱ्या दुसऱ्या कोवेंतातावन आयिल्ले आसात. तशेंच आज आयतार आनी फिरगजनी गवळीक वावर आसा देखून मिसाक येवंक त्रास जावन उपरांत आमकां तांचो संगात दिवचे जायते याजक आसात. ह्या सर्व याजकांक धर्मिकांक आमचे दिनवास. हांच्या सर्वां पैकी मनदीक बाब मायकल हांचो विशेष उल्लेख करूंक हांव आशेतां. लिटल सिस्टर्स ऑफ द पुअर हांगासर तांची वस्ती आसा आनी हर एका ब्रेस्तारा हांगासर बाळूक जेजूच्या नोवेना वेळार कुमसारींत ते गुप्ती सेवा दिते आसात. तांच्याय ह्या निस्वार्थी सेवेक आमी आभारी जावन आसा. मिसा उपरांत सर्व याजक आनी धर्म भयणींनी बाळूक जेजूच्या हॉलांत सांगाता मेळचे म्हणून तुमचे लागीं विनंती करता. आमच्या पात्रोन मायेचें फेस्त आचरण करतना आमकां आमचें आपोवणें खऱ्यान जिवंक आनी मिसांव वावर बऱ्यान करूंक आदार दितेल्या तुमकां सुमेस्तांक आमी दिनवसतां. तुमच्या उदार मनाच्या दाना वरवीं, तुमच्या प्रामाणीक मागण्या वरवीं, तुमच्या उत्तेजनाच्या उतरा वरवीं आनी तुमी हांगा येवचे वरवीं आमकां व्हड आदार आनी बेसांव मेळटा. तुमचो भावार्थ, तुमची भक्त आनी हें
आमची धार्मीक जिणी जियोंक आमकां व्हड एक प्रेरण आनी मेलफंक्त अशेंच आमकां पाठिंबो दिवनूच रावा. त्या सांगता हांगासर वावुरच्या बाळूक जेजू कुटुंबाच्या संद्यांचो, इन्फेंट जीजस ऑटो ड्रायव्हर्स वेलफेअर असोसिएशनाच्या संद्यांचो, कार्मेल सोजेरांचो, बाळूक जेजू जेवण समितीचो, सेक्युलर कर्मेलितांचो आमी काळजांतावन उपकार बावडता. विशेष रितीन आमच्या कोवेंतांतली तशें ह्या पूर्ण शेतांतली सर्व कामां सुसूत्र जावन चलतात तर हाका कारण आसात आमचे सपोर्टिंग स्टाफ. तांच्या प्रामाणीक सेवेक आमी आभारी. हाचे भायर खंयच्याय संघ संस्थेचे सांदे जायनासता गुप्ती सेवा दिवची जायती आसात. हांची सेवा आमी मानून घेता आनी तांकां सलाम मारता. कर्मेलीत वॉर्ड एक व्हड कुटाम हातून आमी याजक, मागीर भितरल्यो माद्री कांकणाडेन तांचे कोवेंत आसा आनी सेक्युलर कर्मेलीत आसात. ह्या भायर कर्मेलीत वर्दीची आध्यात्मिकता आपणायलेले जायते धार्मीक मेळ आसात. ही सगळां मेळून आमी जैत कर्मेलीत कुटाम जल्माक हाडटा. सेक्युलर कर्मेलीत सांदे, अपोस्तोलीक कर्मेलीत तशें CSST मेळाची सिस्टरां हांगासर आसात. तुमकांय ह्या फेस्ताचे सुभाशय. मधुर गायनाद्वारे आमकां ह्या देवस्तुतेन भक्तीन भाग घेवंक आदार दिल्ल्या कार्मेल कोयराच्या सांद्यांक आमी आभारी जावन आसा. कार्मेल मायेचो आपुरबायेचो ग्रोट्टो ह्या पूर्ण शेताच्या दाव्याक आसा. कशें पोरण्या तेस्तामेंतांतलो कार्मेल दोंगर सोबायेन भरलेलो गे त्याच दैवीक सोबायेन हो ग्रोट्टो आज परजळटा. मीच सतत थंय वचून थंयच्या कार्मेल मायेची सोबाय एक पटी तुमी साकजय. हो ग्रोट्टो सुरंगारांक आदार दिल्ल्या ग्लॅनी डेकोरेटर्स, बेन्स इलेक्ट्रिकल्स हांकां आमी थँक्यू म्हणटा. फेस्ता बाबतींत दान दिवन आदार दिल्ल्या आमच्या हितेश्रींक तशें कार्मेल किरण मिडियाक आनी विजयक आमी आमचे मान बगयता. निमाणे बेसांव जातच बेसांव जाला ऑलरेडी. हांगासर सेमिनारीचे रेक्टर बाप बेंतिनेचेर आशिर्वाद घालतले आनी उपरांत ती तुमकां आमी वांटतल्या. ती खंय व्हरून दवरूंक न्ही, बगार ती गळ्यांत न्हेसूंक मात्र न्ही मोरयेची शेगुणी आमच्या जिवितांत पाळूंक आनी त्या वेळार तुमी कुमगाराक आयिल्ले भशेन मुखार येवन ही बेंतीन स्विकार करची. आल्तारेर आसात ते याजकांनी साकरीत स्ती भितर वचूं वेचे मुस्तायकी बदलूंच्याक. उरले याजकांनी तुमी बसल्या जाग्यारच मिसाची मुस्तायकी बदलूंची. भोवन आनी भयणीनो, ध्यानवना पब्लिकेशन्स आमचे कर्मेलितांचें प्रकाशन आयच्या ह्या फेस्ताच्या उडासाक एक बूक मोकळीक करूंक चिंता. मनदीक बाब रुडॉल्फ डिसोजा प्रस्तुत कॅनडान वावर करचे आमचे कर्मेलीत याजक हांणी कस्ट दग्धांचें आकटें लिसियाच्या सांत तेरेजा प्रमाणे परिपूर्ण मोगाक व्हरची वाट हो बूक बरयलेलो आसा. आतां आयच्या मिसाचे प्रधान याजक, आमच्या कोवेंताचे वडील आनी सेमिनारीचे रेक्टर हांणी मुखार येवचे हो बूक मोकळीक करचे म्हणून हांव तांचे लागीं विनंती करतां. तशेंच बाब रुडीचो भाव मानेस्त विक्टर आसा, तांणी मुखार येवंक विनंती करता. देव बरें करूं. आतां प्रधान याजक तावन फेस्ताचे उल्हास आनी त्या उपरांत रेक्टर बापा तावन बेंतिनेचेर बेसांव. मोगाळ बाबा भयणीनो, हांगासर जमलेल्या सोमेस्त भक्तिकाच्या नांवान कार्मेल वर्दीच्या आमच्या याजक भावांक आज प्रत्येक रितीन ह्या फेस्ताचे शुभाशय आमी पाठोवया. ताळयो पेटून हॅपी फिस्ट डे म्हण तांकां मागया. कार्मेल दोंगरात कार्मेल मायेच्या मजतीनच वो मेळ उपजल्लो आनी आमच्या दियेसीन प्रत्येक रितीन तांची सेवा व्हडा उर्बेन आमकां जेन्ना आमी फिरगयचे विगार तांकां आपयता व्हडा उमेदीन आनी व्हडा उर्बेन ते आमकां कुमोग करतात.
आणि प्रत्येक रितीन ह्या जाग्यार ह्या पवित्र जाग्यार जायतीं जाणां हांगासर येतात आणि ह्या जाग्यार प्रत्येक रितीन देवाचो स्पर्श लाभुल्लो जायत्यांनी सांगुल्लोय आसा उसारलोय आसा देखून ह्या भक्तीच्या जाग्यार आयिल्ल्या सोमेस्तांक तुमकांय परत फेस्ताचे शुभाशय आमी पाठयता आणि कार्मेल सायबीन आमकां सोमेस्तांक तिच्या मातान राखून दी सांबाळून दी आणि तिची ससाई आमकां निरंतरी फावो करून दी म्हण आमी सोमेस्तां एकामेका पासून ह्या मरयेच्या फेस्ता दिसा आमी मागया परत तुमकां सोमेस्तांक कार्मेल मायेच्या फेस्ताचे शुभाशय हांव पाठयतां. उबी रावया. बेंतिणेचेर आशीर्वाद मागया. प्रार्थोया. सर्व संपूर्ण आणि पवित्र जाल्ल्या देवा पवित्र स्नानांत पुनर्जल्मल्ल्या हरी एकल्याक तूं संपूर्ण आणि पवित्र जावंक आपयताय. आज कार्मेल मायाच्या ह्या दाबाजेच्या दिसा तिणें तिचें सांगात पोवन तशें आधाराची खुणां कशी दिल्ली ही बेंतीन आशीर्वादीत कर. जो कोण मोरयेक आपणाची बद्धता दाखोवन ही बेंतीन नेसता ताका कार्मेल मायेची ससाय मेळूं. तिचे विनतीन खोट्या दुस्मनांतले बाचाव जावन मरण पर्यांत ती कुरपेंत थीर रावूं. बेंतीन नेसचे सांगाता तांचें जिवीत मोरयेच्या सुगुणांनी नेटयलेलें जावं आनी अशें संवसारी पयन आखेर करून एक दीस आमचे माये संगी तुज्या निवासांत तुका रूप भोगूंक तांकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. Carmelicia
शारोती निराकाराची इतले सोबे राणी कर्मेलाची मोगाके रूपी तुगे राणी कर्मेलाची तू सियोनाची वतीन अत्याची शारोती निराकाराची शारोती निराकाराची शारोती निराकाराची बाबाची